दर एक मोगाळ गोंयकाराक एक उर्बा भोगता। हांव एक बांदार आहा, शेताच्या बांदार आहा, उर्बा भोगता, शितळ वारो सुट्टा, एकदम काळीज धडधडटा उर्बेन। पूण आयज हे बांद वयता त्या बांदाचेर स्क्रॅप यार्ड जाल्ली आहा। आतां ही स्क्रॅप यार्डां हे बांदार आसप हे सारकें, वो हे बांद आमकां शेतांत वचप हे दुसऱ्या वेव्हारांत उजार जावपाक जाय आसलोले। हे बांद स्क्रॅप यार्ड घालपाक न्हू, पूण ही स्क्रॅप यार्ड येतात कितको न्हू बांदाचेर, हेंचेर बेसाव नासतना येयनात ते। हेंचेर दोनूय सरकाराचें बेसाव आहा, जावं तो काँग्रेस आनी बीजेपी तेंचें बेसाव आहा। म्हणून आयज आमचे शेतांत वचपाचे बांद तेंचेर स्क्रॅप यार्ड येयल्ली आहा आनी त्याचो स्क्रॅप यार्डाचो इफेक्ट आमच्या शेतांगेर पडटा। ते सगळे तेंचे मेडसाण आहा ती शेतांत वचून शेत पिड्यार जातात आनी शेतकार हे शेत सोडटात। जाल्यार गोंयकार निवडून हाडपी एमपीक जावं ते एमएलएक आमीच ते गोंयकार, हे गोंयकारांनी निवडून हाडल्या आनी हेच आमचे एमपी जावं ते एमएलए आयज आमच्या माथ्यार बसल्यात। ही स्क्रॅप यार्डां आमच्या बांदांचेर घातल्या, ही तांकां मस्ती जाल्ली आहा। सो ही मस्ती तेंची निवळायतलो जाल्यार जे परी वोट मारून तांकां वयर काडलेले जाल्यार आमकां गोंयकाराक नीज गोंयकाराक कापोस्ताद आहा तीच की हांकां देंवोवपाची आनी ह्या 2024 दर एक गोंयकार हेंची मस्ती निवळायतलो म्हूण हांव आस्त बाळगितां। आनी ही स्क्रॅप यार्डां काबार जातली जाल्यार तुमचो मोलादीक शिक्को फकत ना त्या फुटबॉलाचेर। गोंयकार आनी एक काळजाचे खोलायेंतल्यान तुमकां उरलो, गोंय सांबाळपाचें काम आतां दर एक गोंयकाराचें। तुमी उब रावपाक जाय हे गोंय सांबाळपाक। भुरग्यांचो फुडार दर एक गोंयकाराच्या हातींत। आतां चॉयस तुमचेर आहा आनी आमी आस्त बाळगितात तुमी दोनूय सिटां आमची नॉर्थ गोवा आनी सावथ गोवा तुमचो आवाज पावपाक जाय म्हणून हे पार्लमेंटांत धाडटले आनी हे गोंय राखतले। हें सांगून सगळ्या गोंयकाराक देव बरें करूं।